आमचो आसरो. तो आमची बोर. कोश्टां आकांताच्या वेळार आदार दिवूंक सदांच तयार. भूंय कांपल्यार कापूं, दोंगर खोल दर्यान उमटून पडूं. दर्याची उदकां चलबलून गुलबलूं. लारांच्या मारान दोंगर हालोवं. आमी हालची ना. दरबाराचो सर्विसफोर आमच्या सांगाताक आसा. जाकोबाचो दीव आमचो किल्लो. देवाच्या शाराक कुशालकाये हाडटली. व्हांवतात उदकां एके नदीची. भोव व्हडट्या सर्वेस्पराचो पवित्र निवास थंय आसा उबो. देव जर तिकाण केला शारा मदीं तर तें शार कोण हालूंक शकत. दीस उदेना फुडें देव येता ताच्या आदाराक. ताचो ताळो जोर सणसणलो. रासां थरथरतात. राजवट्याची जाता मोडफोड. भूंय वेताक कुसळून. दरबाराचो सर्विसपूर आमच्या सांगाताक आसा. जाकोबाचो देव आमचो किल्लो. येयात, पळया सर्वेस्पराची कर्तुवां. ताणें पृथ्वीचेर केल्लीं अजापां. दोणू मोडून, बाले उमटून, दाळ लासून उडून सगळ्यो पृथ्वीर तो झुजां सोंपयता. शांत रावात, शांत रावात, हांव देव म्हूण ओळखून घेयात. राष्ट्रां मदीं बोव व्हरतो. संवसारांतले उत्तम उंचलो. दरबाराचो सर्विसफोर आमच्या सांगाताक आसा. जाकोबाचो देव आमचो किल्लो. हे स्तोत्र 46 40 आनी 6 स्तोत्र हे वेळार देवाक बुजूंक आमकां आपयता. देव आमच्या सांगाताक आसा. देव तुज्या सांगाताक आसा. देव कुरपेचेर कुरपा काकुतीची जोर व्हांवयत आसा. हे वेळार देव तुज्या मनान तुज्या काळजान शांती समाधान हाडटा. देव आमचो किल्लो. देव आमचो आसरो. देव आमचें खडप. तोच आमचो भरवसो. देवी कृपेच्या आत्म्या बेगीत देवून ये. देवी कृपेच्या आत्म्या बेगीत देवून ये. लागिये लागिये कुर्पीन बुरुके लागिये लागिये कुर्पीन बुरुके दैविक मोगाच्या आत्म्या मोगान बुरुके दैविक मोगाच्या आत्म्या
मोगान बुरुके देवीक मोगाच्या आत्म्या मोगान बुरुके वेगिये लागिये मोगान बुरुके देवीक सोक्तीच्या आत्म्या सोक्तीन बुरुके देवीक सोक्तीच्या आत्म्या सोक्तीन बुरुके वेगिये लागिये सोक्तीन बुरुके वेगिये लागिये सोक्तीन बुरुके Ale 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 la we worship you God we adore you la sograstuचे नावान तुझी विताची दोर हाले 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 hallelujah thank you Jesus we worship you adore you Shri la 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 Hale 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 Hallelujah hale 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 Hallelujah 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 Hale hallelujah तू आमचो किल्लो तू जाकोबाचो देव तू देव म्हजो ये वेगी ये लागीं ये सुक्तीन बुरुंगी पातक्यांक तुजे बागेवणपणान हुस्कोतान तुजी सुक्ती काळोखान आसल्यांक तुजो उजवाड निराशीपण भोगतल्यांक संतोशाची लारां हाल्ल्यार हालोवंक दोंगर पोसटून पडल्यार पडूंक तुजो मोग तुजी काकलूत केन्नाच उणें जावची ना ती घेवन आमच्या जिवितान ये ह्या उचाबोळ जाल्ल्या संवसारान तुजी सुक्ती बळ मोग शांती कृपा देणी काकलूत ओपत भरूंक ये हे काळोखी संवसारान उजवाड घेवन ये देवीक उजवाड सगळ्या मनशा कुळाक देवीक उजवाड सगळ्या दोतोरांक देवीक उजवाड सगळ्या पवित्रीच्या वडिलांक देवीक उजवाड दर एका राष्ट्रांच्या आनी देशाच्या राजकारभाऱ्यांक देवीक उजवाड देवीक जाणवाय करीत भाशेन संशोधक करतल्या आमच्या सायंटिस्टांक देवीक उजवाडाच्या आत्म्या वेगीत देवून ये देवीक उजवाडाच्या आत्म्या वेगीत देवून ये देवीक उजवाडाच्या आत्म्या वेगीत देवून ये वेगिये लागिये प्रकाश पाको के वेगिये लागिये प्रकाश पाको के देवीक शब्दाच्या आत्म्यान जाणवाय दिवूके देवीक शब्दाच्या आत्म्यान जाणवाय दिवूके
위기에 라기에 잘와인 줄로게 위기에 라기에 잘와인 줄로게 जीवित दिवच्या आत्म्या जीवित दिवूके वेगिए लागिवे जीवित दिवूके दिवी कुर्पेच्या आत्म्या स्नितीन चलूके वेगिए लागिए नितिन चलोगे हे वेळार आमचे काडीसेन मौन दुनिया उबारुया. Let us raise our hands, our life, our sorrows, our joy and darkness of this world. दुनिया तुका उबारता, म्हजी जिवीत तुका उबारता. हे वेळार पवित्र संस्कारान तुजी नदर मारूंक हांव कितलो सुभागी आनी तुजे सगळ्या सांतां भक्तां बरोबर तुजी वाखाणी करता. तुमच्या विचित्र तरेन तुमचे लागीं घडटा ते भाशेन देवाची वाखाणी करुया. la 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 hale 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 la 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 hale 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 shiri di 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 la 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 she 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus.
थोडंच वेळ मौन शांत करूया. देवाची काकलूत, कृपा, दया, खुशालकाय, संतोष, पवित्र आत्म्याची देणी आनी फळां देवाक बुजतल्यांक मेळटात. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 भावांनो आनी भयणीनो, सगळो संवसारान एक खुशेची खबर म्हणल्यार ती रावता एक खुशेची खबर. कोरोना वो कोविड-19 ह्या दुयेंसाक वखद आयलें अशें जर हांवें सांगलें कितलीं जाणां खुशाल जातलीं. आनी देवाक जाय जाल्यार बेगीनूच देवान खुशालकाय मनशा कुळाक दिवची. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हे वखद मेळचें म्हूण जाय जाणां मागणे उपास प्राचीत करून मागतात तांचे खातीर. हे भशेन दोतोर, नर्सी, जाय ते सायंटिस्ट, बरे मनाचे मनीस कुळा खातीर दीस रात वावरतात. तांकांय तांचे खातीर देवाक एक पावडे आर्गां दिवन म्हणया हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. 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 Hallelujah. भावनान भयणो, आमच्या जिवितान हे वखद गरजेची. तेच बरोबर आनीक वस आमच्या जिवितान, आमच्या घरान, आमच्या दुकान गरजेची, ती म्हळ्यार देवाची काकलूत. देवाची काकलूत. हे वखद मनशाची दुयेंस बरें करता जाल्यार देवाची काकूत मनशाक नवो करता. वखद एक पिडा बरी करता जाल्यार देवाची काकलूत मनशाची आख्खें जिवीत बदलता. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. हालेलुया. Hallelujah. आनी थोडोच वेळ देवाचे काकुतीचेर कुडे कोविड-19 हाचें वॅक्सीन, कोविड-19 हें दुयेंस कुडे बरें करूं शकता. पूण मनशाचें जिवीत बदलूंक आनी बरें करूंक शकचें ना. पूण देवाचो मोग, देवाचें बोगसणें, देवाची काकलूत आमकां जिवीत बदलपाचें एक हात्यार जाता. देखीक मारिया मागदालीन हे वस्तुरेक तरेकवार वायटांनी तरेक आत्म्यांनी दवरलेले जायत. ते दुयेंस बरें जालें ना. पूण जेन्ना जेजू मेळ्ळो तेन्ना तिचें जिवीत बदल्लें. आनी जिवीत तर बदलो म्हणल्यार पिडा रोगूय बी बरो जावप. ती बायल 12 वर्सां, ही बायल रक्तपात जाल्ली बायल, जायतें तिणें आपल्या जिवितांतलें उणेपण भोगलें. दान दौलत सगळ्यो खर्चयली आनी सगळे दोतोरागेर आगेर तेगेर भोंवत रावली. पूण कित्याक बऱ्याक पडलें ना. परतेंच जाल्यार तिका जेजू मेळ्ळो, देवाची काकूत मेळ्ळी, देवाचो मोग मेळ्ळो आनी बोगसणें मेळ्ळें आनी ती वस्तुरीची जिवीतूच बदल्लें. दुसरें एग्जाम्पल मुखार दवरूं येता आमच्यांनी, तें म्हणल्यार खुर्सार मोत्ता आसतना दोगां चोरांक खुर्सार मारले. एकट्याक कुसव्याक आनी एकट्याक दाव्याक. एकट्यान म्हणलें तूं देवाचो पूत जाल्यार तुका सोडूय आनी आमकांय सोडूय. दुसऱ्यान म्हणलें सायबा आमकां हें फावो, पूण तुका हें फावो न्हय आसलें. तूं स्वर्गार वेताय तेन्ना म्हजो उडगास कर. आनी जेजून ताका सांगलें आयज तूं म्हजे बरोबर सर्गीच्या वैकुंठाक आसतलो. हें देवाचें बोगसणें, हें देवाचें काकलुतीन ताचें हें पातकूच न्हय, पूण ताचें आख्खें जिवीतूच बदल्लें. आनी एक मनीस हेमकोणान वचपाचो आसलो त्या मनशाक स्वर्गार गेलो, चोर फाव जालो. ही पातकी घातकी चोर खुनी तो कित्याकूच उपकारो ना. ताका ह्या संवसारान समाजान जियेवपाचो कसोच अधिकार ना. अशें मनशाक खुर्सार मारताले. आयज डेथ पेनाल्टी म्हणटा ती कितें?
हो मनीस मनशा म्हण जेवपाक शकना. ही डजंट हॅव रायट टू लिव इन अ सोसायटी. पूण ताका कितें करचो? ताका लागून त्या मनशाक डेथ पेनल्टी ताका कुर्सार मारतात, ताका गोळार मारतात व ताका जिवशी मारतात. असल्या मनशाक देवाची काकूट, देवाचें बोगसणें बदलता. हालेलुया, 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 हालेलुया. ही काकुतीचेर मातशें आमी नदर मारुया. देवाची काकूट मनशाक कितें करता? काकूट म्हणल्यार देवाचो मोग, एक बरी करणी. देवाची काकूट मनशाचो परामर्श करता. एक आवय आपल्या भुरग्याचो परामर्श करता, भुरग्याची काळजी घेता, तशी देवाची काकूट आमचो परामर्श करता आनी आमची निगा घेता. बूक ऑफ नेहेमियास चॅप्टर 9 वर्स 19 हांगासर देव कशे भाशेन काकूट मनशा सवय दाखयता. भावन भयणो, देवाची काकूट दुस्मानाच्या हातांतली आमकां सोडयता. देवाची काकूट आमचेर वरिश्ट हाडून आमकां दुस्मानाच्या हातांत सोडिना, पूण देवाची काकूट मनशाक दुस्मानाच्या हातांतली सोडयता. बूक ऑफ जर्मया चॅप्टर 42 वर्स 11 and 12 हांगासर देव कशे भाशेन दुस्मानाच्या हातांतली आमकां सोडयता तें मेळटा. ही देवाची काकूट रडटल्यांक ही काकूट मेळटा. भावणो, पातो कोणाच्या जिवितांत येता. मिस्टेक म्हणटा ती कोणूय करूं शकता, पूण ती मिस्टेक ते पातकाची दूख दवरता. जेन्ना आमी रडटा तेन्ना देवाची काकूट एका घसघशीत पावसा परी आमचेर देंवता. स्तोत्रांची पुस्तक बूक ऑफ साम 25 वर्स 4 to 7 कशे भाशेन मनशाचेर देवाची काकूट देंवता. काकूट सर देवा, काकूट करून दाखय. बोग कोनवाळे देवा, गुन्यांक बोगसून उडय. बूक ऑफ साम 51 वर्स 1 and 2. व्हडले राजा पातशाय काळुकान सांडले. देखीक दावीद पातशाय, येदो व्हडलो पदवेदार, येदो व्हडलो गूड एडमिनिस्ट्रेटर, गूड डान्सर, गूड म्युजिशियन, एवरीथींग इज गूड. सगळें बरें असलें, पूण पातकूय ताच्या जिवितान आयलें. आनी अशे वेळार ही देवाची काकूट ताका मेळटा आनी तो म्हणटा, काकूट सारा देवा, काकूट करून दाखय. आनी देव ताची काकूट करता. सायबा, हांव पातकी म्हणटल्यांक कसलेंय तुवें पातकान आसूं, देवाची काकूट तुका नवो मनीस करता. हालेलुया, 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 हालेलुया. आनी देवाची काकूट घट्टाण जाल्ली, थंयसर कांयच ना, सगळें व्हांवून गेलें. ती घरां बांदूंक शकता. तुज्या जिवितान बरो वचना, तुज्या गांवांत बरो वचना, ह्या संवसाराक बरो वचना. बरो वचो देवाची काकूट मनशाक परतून नव्यान बांदता. बूक ऑफ साम 102 वर्स 113 हांगासर आमकां मेळटा. बूक ऑफ आयसाया चॅप्टर 14 वर्स 1 आनी जर्मया चॅप्टर 12 वर्स 15 देवाची काकूट आमकां नव्यान जिवीत बांदूंक आदार दिता. भावणो, आमी इश्टागोत म्हणटा आमी. कांय बावटी फ्रेंडा मदीं झगडीं जातात. कांय बावटी बायले मदीं वयर सकलो जाता. कांय एक मनीस, एक शेजारी दुसऱ्या शेजाऱ्या सवें हे संबंद तोडटा. पूण देवाची काकूट असो मनीसय बी तोडटा. जेन्ना मनीस देवाची काकुतीक उलोव करता तेन्ना परतून हो संबंद घट जाता आनी इश्टागोत परतून बांदता. बूक ऑफ होसिया चॅप्टर 2 वर्स 19 and 23 देवाची काकूट कशी आमकां परतून ताचीशी पावयता ती पळोवं येता. भावणो, देवाची काकूट म्हळ्यार एक जोर. जंयसर उदक व्हांवता त्या गांवांनी सगळें हिरवेंगार दिसता. जंय उदक ना थंयसर
सगळें सुकलोलें सगळं धूल आनी माती उबता. जशी जंय ज्या मनशाच्या जिवितान देवाची काकूत व्हांवता थंयसर जिवीत दिवपाची शक्ती आनी बळ आसा. बूक ऑफ साम 103:4 देवाची काकूत एक झरी परी तुज्या काळजान मनान व्हांवता. भावनो भयणो, देव म्हळ्यार काकूत. गॉड इज मर्सी. देव म्हळ्यार काकुतीवंत. सुटकेचें पुस्तक बूक ऑफ एक्सोडस चॅप्टर 34:6 आमकां सांगता देव म्हळ्यार काकुतीवंत. कितलेय पावटी तूं देवाक अविस्वासी जा, पूण देव तुका सदांच विस्वासी. देव सदांच विस्वासी. हेजोट अशें न्हय तुवें अविस्वासीपणान जिवचें आनी देव तुजी काकूत करतलो अविस्वासीपणान तुवें जिवचें अशें न्हय. पूण तूं अविस्वासी जाल्या लेकून देवाक तूं उलो मारता तेन्ना सगळ्या वेळार देव विस्वासी. पावणू, हो तो देव आनी देव आपले काकुतीन सगळ्या मनशाक भोगशिता. देवाची काकूत आसा त्या मनशाच्या जिवितान भोगसणी आसा. अशें साम 51:3 काकुसार देवा काकलूत करून दाखय, भोव कोनवाडे देवा गुन्यांव बसून उडय. आयज हे काकुतीक आख्खो संवसार रावता. जशी कितले दोतोर कितले सायंटिस्ट ह्या कोविड-19 हे वॅक्सिनाक रावतात आनी कितले नाका जाल्ले मॅसेजी येतात. कोण म्हणटा हाणें केलें ताणें केलें. ताच्यावून आमी तो जिवीत बदलूंक जाय जाल्यार कोविड-19 परस आनी एक देवाचे काकुतीचें इंजेक्शन, देवाचे काकुतीची एक टॅबलेट, देवाचे काकुतीची हें वखद आमकां अदीक जिवीत बदलूंक आपयता. आनी जेन्ना मनीस हें पातोक रडटलो तेन्ना देवाची काकूत ओपोट मनशाचेर वतली आनी जिविताची जोर व्हांवत आसतली. हालेलुया, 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 हालेलुया. देवाची काकुतीक देवाचे मोगाक आमच्यांनी सर करूंक जायना. देवाचो मोग इतलो की ताचे मोगाक, ताची काकुतीक, ताचे बरेपणाक, ताचे दयेक शीम आनी मेर ना. शीम आनी मेर नासलो हो काकुतीवंत देव. हो देव कोणाक ताचे काकुतीसुल्ली पयल्यान उडयना. 2 Samuel chapter 24:14 ताची काकूत सगळ्यांक मनशांक शीम मेर नासतना मेळत आसा. ताची काकुतीची कोणाच्यान माप मेजप करूंक जावचें ना अशें जायते प्रवाद्यांनी अणभवली. बूक ऑफ नेहमिया चॅप्टर 9:17 आमकां मेळटा. भावणो, देवाची काकूत एका बापाय परी. पूत तर चुकलो, बापूय म्हणटा तो पूत म्हजो. पुतान तो बापूय म्हणो ना म्हणो. पूत चुकलो, काकुतीन बापूय म्हणटा हो पूत म्हजो. देखीक तो विचित पूत घर सांडून गेल्लो, पूण बापूय धांवता आपल्या पुताक मेळून. तूं आनी हांव जिवितान चुकता, तूं आनी हांव जिवितान पडटा तेन्ना देव आमकां पातक्यान बेगीन घेता. हालेलुया, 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 हालेलुया. आयज ही काकुतीची जायते जाणांक आमकां गरज आसा. जिवीत बदलूंक, जिवीत नव्यान बांदूंक हो आख्ख्या संवसाराक एक काकुतीची गरज आसा. हो संवसार सगळो खाला पडलेलो दिसता. हो संवसार सगळो साणलेलो दिसता. ह्या संवसारान सगळो काळोखूच अशें निराशपण बरवसो ना दिसता. हे संवसाराक काकुतीन भर.
तुजे सक्तीन भर, तुज्या बळान भर. हीच भावना आनी देवाची उतर धरून देवाचे काकुदीचो वेळ, देवाचे काकुदीचो तेस आमी करता आनी तांतल्यान ताची काकूत आमचेर जण एकट्याची पड म्हूण मागता. तूं सोंपलोय जेजू, पूण ओतम्या पासून जिविताची जोर फुटली आनी आख्या संवसारा खातीर काकलुतीचो सोमदीर उक्तो जालो. जिविताचे जोरी ओगोणीत देवीक काकलुती आख्या संवसाराचेर तापणे घाल आनी तुकाच आमचे वयर रितो कर. काकलुतीची जोर जावन जेजूच्या काळजांतल्यान वावलेल्या रोगता आनी उदका हांव तुजेर पातयेतां. पवित्र कुसाचे कुरेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमीन. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो आमकां दी आनी आमी आमची इश्कोल्या बक्षिता, आमची पातकां मुगोस आनी आमकां तायणीन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मारे कृपेन बोलेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा, ओस्तऱ्या मदें तूं सोदेव आनी सोदेव तुजो पूत जेजू. बेगीन मरे देवाची माये, आमा बाबेंग अती विनोदी कोर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. सोत मानता देवाक सोर पदवीदार बापाक स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोसरार आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुमिया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबे सांबाळलो, आंकवार मरेतां सोडलो, पोंस प्लेका ताणें कोस सुसले, ताका कुसार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सोर पदवीदार बापाच्या औशध्याक बसलाय, जिवितांची व्या मेल्यांची मुसली भरून घेतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र भक्तांचो एकठार, पातकाचें बोगसणे, कुडीचें जेवणपण, सासणेचें जिवीत. आमेन. सासणाच्या बापा, तुज्या मोगाच्या पुता, आमच्या दोनया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत, ओतमो आनी दिवपण आमच्या आनी आख्या संवसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयतां. हे वेळार आमी मागता ही काकलूत आख्या संवसाराक जंय काळोख आसा, जंय शांती ना, झुजां, मारामारी, अन्याय, अत्याचार, बलात्कार, मनीसपणाक जागो ना, मनशाची काळजां फातराफुरी जाल्यात, थंय तुजी काकूत, तुजो मोग, तुजें बोगसणें वतय म्हूण ह्या कोणान आमी मागुया. जेजूच्या बोदुकेस कुश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कुश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कुश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कुश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कुश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कुश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कुश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कुश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कुश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कुश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. सासणाच्या बापा, तुज्या मोगाच्या पुता, आमच्या दोनया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत, ओतमो आनी दिवपण आमच्या आनी आख्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयतां. हे वेळार मागुया, जाय ते मनीस जिवितान बदलनी नवसुणी हाडूंक सोदतात, हॉस्पिटलान आसात, घरांनी मनाची कुडीची आत्मेची पिडा सोंसतात, बोणकोणीन आसात, एकसूरपणांची येतात, आकांताक सांपडल्यात, सगळे भारान चपलेले आसात. दुनिया तुजो मोग आमचे सवय केन्नाच उणें जावचें ना, तुजी काकलूत मनशा सवय केन्नाच उणें जावचें ना. हे वेळार
ही काकूत वतोय सो मोग बोगसणें पातकें सगळें आमकां फावो कर म्हूण सगळ्या पिडेवंतां खातीर सगळ्या देवाची काकूत सोदतल्या मनशां खातीर मागुया. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. सासणाच्या बापा तुझ्या मोगाच्या पुता आमच्या दोनया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या सगळ्या संवसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयता. बाबनो देवाची काकूत एक कुरपेची जोरी परी सगळ्यांक एक कुरपा मेळटा पूण अदीक कालदिखायेन अणभवतल्यांक एक कुरपा मेळटा. कुरपेचेर कुरपा मेळटली ही बासावणी मोगाची आसतले काळ नितळ निर्मळ सोडून दारान धाडलोले पावसा वरी आमचेर ही बेळसांवां ही काकलूत ही भूंय ही दर तरी ताणेल्या देवाची काकुती ती बरी मनशाची काळीज मन देवाची काकुतीक बोगसण्याक अंतरेकता. ह्या गितांतल्यान हे वेळार तुजेच खोश तुजीच पिडा तुजेच कराबो तूं कशोताय ती परिस्थिती देवाक भेटय. बासावणी ही मोगाची आसलेले कानील मोनीतो सुणवुंडारान धाडलोले पावसा उरीम बेळसांव आमी सोदतांव देवा कुरबीचे तेंबे मेळटा पूण पावसा वरी जाय बेळसांव कुरबीचेर कुरपा मेळटली ओतोय आमचेर ती सोम्या दिवूंक आमकां सदां तुजी शांती हे सोद तुजे उतर साहेबा पावसा उरीम बेळसांव आमी सोदतांव देवा कुरबीचे तेंबे मेळटा पूण पावसा वरी जाय बेळसांव कुरबीचेर कुरपा मेळटली आमचेर ती वावल्यार पुरो देवा वळखून आमी आतां जेजूक म्हणटां तूं बरो पावसा उरीम बेळसांव आमी सोदतांव देवा कुरबीचे तेंबे मेळटा पूण पावसा वरी जाय बेळसांव.
हे गुटान मागुया. पवित्र सभे खातीर पापसाहेब फ्रांसीस, सगळे बरोबर वावरतले कार्डिनल्स, बिशप फिलीप नेरी फेरांव, बिशप राहुल गॉर्सालिस, तशेंच सगळे पाद्री, माद्री, दियाक्न भाव, सिमिनारिस्ट जाणें बातीन घेतला ती सगळी गृहस्थी बातीस घेवंक तयार जातात ती, जी जेजू क्रिस्ताची काकुदीचेर, जेजू क्रिस्ताच्या बोगसणेचेर पातयतात तांचे खातीर आमी सगळीं काकुतीन भरलेलीं आयदनां जावं, आमी सगळीं काकूत परगट कोत्तलीं हात्यारां जावं, हे वेळार हें देणें आमकां फावो कर म्हूण मागुया. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. सासणीच्या बापा, सासणाच्या बापा, तुझ्या मोगाच्या पुता, आमच्या दोनया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी आख्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयता. हे वेळार मागुया. एक कुटुंब म्हणल्यार पवित्र सभा, एक कुटुंब म्हणल्यार समाजाची चावी, एक कुटुंब म्हणल्यार एका देशाची गिरेस्तकाय. हे आमच्या कुटुंबा खातीर, गो बायलां खातीर कितलेच गोरकार सोऱ्याचे पिडेक जावं निराशेपणाक सांपडल्यात, सारकी सर्वीस ना, पयशांची अडचणीक सांपडल्यात, कितलेच गोरकांनी डिप्रेशनाक गेल्यात, कितले जिवितान सगळे निराशेपणूच. असले गोरकारा खातीर, गोरकांनी खातीर, भुरग्यां खातीर, भुरगीं घरान गिरेस्तकाय पूण जायते फावटी भुरगीं आवय बापायचें आयकोंक नाजान कितले आवय बापूय कोश्टवता, कितले आवय बापायन भुरग्यांक सोडल्यात. हे असल्या भुरग्यां खातीर कितें भाशेन जायते लोक जाल्ले आसात, तांच्या जिवितान वयर सकयल घडटा, जावं गोरकान जावं दुसरीं घरचीं मानून घेनात. कितल्या कुटुंबांनी भुरग्याचें देणें ना, कितल्या कुटुंबांनी भुरग्याचें देणें ना. हे सगळे कुटुंब पवित्र कर, हे कुसवे पवित्र कर. कितें भाशेन कितलीं जाणां भुरग्याक जिवेशी मारूंक भोंवतात, हे भशेन कोत्तेल्यान काकुतीन भर. आनी जायतीं भुरगीं पिडेन आसात. कितें भाशेन मेगन आनी मेगल हीं दोग जाणां आमची तरणाटीं 12 वर्सांची सुमार, दोगांय कडेन ही पिडा लागल्या. कितें भाशेन ब्रेन ट्युमर, हे ट्युमरान ही दोगूय भयणी कोश्टवतात. दोनया तुजी काकूत तांचेर वतय. आनी एक घोराबो, पवित्र घोराबो कर. एक घरान जीं येता तीं मोगाची, बोगसण्याची, एकामेका सगळें हुस्को दाखयतली आमकां कर म्हूण ह्या मिसेरान दर एका कुटुंबा खातीर आमी मागता. जेजूच्या बोदकेस कुश्टां खातीर, आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदकेस कुश्टां खातीर, आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदकेस कुश्टां खातीर, आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदकेस कुश्टां खातीर, आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदकेस कुश्टां खातीर, आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदकेस कुश्टां खातीर, आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदकेस कुश्टां खातीर, आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदकेस कुश्टां खातीर, आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदकेस कुश्टां खातीर, आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदकेस कुश्टां खातीर, आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. सासणाच्या बापा, तुझ्या मोगाच्या पुता, आमच्या दोनया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी आख्या संवसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयता. हे वेळार मागुया.
हे भाशेन दर एका देश कारभाऱ्यां खातीर हे सगळे धर्तरेचो दीव रोचना पूण ह्या आख्खी धर्तरी ह्या आख्खी सृश्टी दिसता आनी ना दिसता ती वस्तू आमच्या हातान घाल्यात दर एका राष्ट्राच्या फुडाऱ्यांनी आपल्या हाताखाल असली पुर्जी खातीर वावरूंक आपली जी जी देशाची संस्कृताय आसा ती सांबाळूंक देशान एकचार बापण बाबार्थ नीत सोत उत्पन्न करूंक झाडां पेडां ही बी देशाची गिरेस्तकाय उदक मळप माती ही बी देशाची गिरेस्तकाय ती सांबाळूंक हें वारें सांबाळूंक हें मळबान जी जाय ती कॅमिकल आमी जाय ते कॅमिकल खावन आमची भलायकी पिड्यार करता ताचे खातीर वावरूंक के भाशेन दर एका देशाच्या दर एका नागरिकानूय वावरूंक जावं जाय ते प्लास्टीक जाय ते पोल्युशन आमी साडलां आयज आमी कोश्टवता हांगासर देवाची काकूत देवाचें बरेंपण आमकां फावो कर म्हूण ह्या मिसरान सगळ्या देश कारभाऱ्यां खातीर जाय ते इश्यू आसात जाय ते समाजान चळवळी चालू आसात के भाशेन आमची भूंय ही धर्तरी सांबाळचे खातीर असल्या वावरा खातीर वावरतल्यांक देवा तुजी जाणवाय आनी तुजी कृपा आनी काकूत वतय म्हूण मागुया जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर पवित्र देवा पवित्र सोर पदवीदारा पवित्र नवीन आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर पवित्र देवा पवित्र सोर पदवीदारा पवित्र नवीन आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर पवित्र देवा पवित्र सोर पदवीदारा पवित्र नवीन आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर पावन भयणो देवाची काकूत अनुभवतली कुशाल जातात कुड्डे कुशालकायेन पळोवन देवाक आर घालतात थोडे गोड जावन सर्वेश्वराची वाखाणी करतात हे वेळार ही काकूत देवान मनशा कुळा खातीर मनशा कोतरिल्ल्या खातीर एका गितांतल्यान आमी देवाची तुस करुया नांव ताचें वाखाणया ताचे वाखाणया ताचे वाखाणया उबो रावन समकार करुया नमस्कार नांव ताचे वाखाणया नांव ताचे वाखाणया नांव ताचे वाखाणया नांव ताचे वाखाणया उबो रावन समकार करुया नमस्कार नांव ताचे वाखाणया किर्ती ताची गाजोवया किर्ती ताची गावोया किर्ती ताची गाजोवया उबो रावन समकार करुया नमस्कार किर्ती ताची गाजोवया Book of Psalm 47 स्तोत्रांची पुस्तक 40 आनी 7वें स्तोत्र अशें म्हणटा सोमेस वर्जानू ताळयो पिटात सोमेस वर्जानू ताळयो पिटात संतोषाचे उलास सोडून देवाची वाखाणी करात
संतोषाच्या उल्हास सोडून देवाची वाखाणी करा. कित्याक तो बोव व्हडतो सर्वेस्पर मनशांनी बें धरची सगळ्यो पृथ्वीचो तो व्हडतोर आसा. पोरसांक आमचे आधीन करता, राष्ट्रांक आमच्या पांया तळा घालता. ताणें आमचें दायज आमकां विचून दिलां. हें व्हडपण जाकोबाक खेरीत मोगान फावो केलां. संतोषाच्या उल्हासा मदीं देव चडटा स्वर्गार, तूं तरेच्या गणगणान सर्वेस्पर चडत वेता. आमच्या देवाच्या मनाक वाजोंत्रां गाजोयात वाजोयात आनी आमच्या रायाच्या मनाक वाजोंत्रां वाजोयात गाजोयात. आख्खे पृथ्वीचो राज जातो. सगळे तुमचे निपुणायेन ताच्या मनाक वाजोंत्रां वाजोयात आनी गाजोयात. हालेलुया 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 हालेलुया. जे स्वातीर तूं आसाय, जे परिस्थितीन तूं आसाय, हे वेळार देवाक महिमा दी, देवाक आर्गां दी आनी ताची महिमा ताचे मुखार सरपट पडटल्या ताका जिवीत बदलूंक आदार आनी बळ आमकां मेळूं दी. महिमा ताका दिवया, महिमा ताका दिवया, महिमा ताका दिवया. उबो राव संस्कार करुया नमस्कार. महिमा ताका दिवया, महिमा ताका दिवया, महिमा ताका दिवया, महिमा ताका दिवया. उबो राव संस्कार करुया नमस्कार. महिमा ताका दिवया. जिवीत आमचें बदलुया, जिवीत आमचें बदलुया, जिवीत आमचें बदलुया, जिवीत आमचें बदलुया. उबो राव संस्कार, उबो राव संस्कार करुया नमस्कार. महिमा ताका हाडुया. महिमा आर्गा वंदन वाखाणी तुका देवा. ह्या वेळार जिवीत तुका समर्पिता. सगळ्या मनशाचे कोश आनी पिडा रोग तुका समर्पिता. सगळो काळोख तुका समर्पिता. जी दुखां घडयता ती दुखां तुका समर्पिता. जी कोश्टान आसा त्या कोश्टां भावा भयणांक तरणाट्यांक जाणट्यांक भुरग्यांक आख्या राष्ट्रांक तुका आर्गान महिमा. हाले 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 हाले. महिमा तुका आर्गां तुका वंदन तुका. हे वेळार हे तुजी नदर मारतल्यांक, हे वाखाणीक आनी बुसणीक वांटो घेतल्या खातीर तुका आर्गां दोनिया. महिमा तुका आर्गां तुका. तुजी नदर मारतल्यांक वो आवाज तांच्या कानार पडटली. ती मनशां काळसां मनां तुका समर्पिता. शी कृपेन भर, तुज्या आशिर्वादान भर. हाले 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 हालेलुया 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 हाले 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 हाले. नांव ताचें वाखाणया, नांव ताचें वाखाणया, नांव ताचें वाखाणया. उबो राव संस्कार करुया नमस्कार. नांव ताचें वाखाणया. महिमा ताका दिवया, महिमा ताका दिवया. खुशालकायेन महिमा ताका दिवया, महिमा ताका दिवया. उबो राव संस्कार, उबो राव संस्कार करुया नमस्कार. महिमा ताका दिवया. देवाची काकूत पावसाच्या थेंब्या वरवीं न्हय, पूण घसघशीत पावसा बरी आमचेर वता. एका नदी परी व्हांवता आनी जंय ही काकूत मेळटा, जंय ही कृपा मेळटा, ती मनां काळजां मनशां संतोसतात. देवा बरोची येता ती मनशां न्हंयचे देगेर लायल्या एका झाडा परी. सगळो वेळ, सगळो काळ ती पानांनी, फुलांनी आनी फळांनी घसघस शकतात.
हो घसघशीत आशिर्वाद घसघशीत कृपा आमचेर वतल्या आनी पावटी हे वेळार ताचो आशिर्वाद घेवंक आमी तयार जावया. जी स्वाती तुमी आसाव, जी परिस्थितीक तुमी आसाव, बाबातान देवाची नदर म्हजेर पडटा. काकुतीची नदर ती बाबा तांकां बुगूस ती नकळो कितें कोत्ता ती बाबा तांची काकलूत कर. लूक चॅप्टर 23 वर्स 34. हो काकुतीवन देव काकुतीचेर काकूत आमचेर वतयता ती घेवंक आमी तयार जावया. जी स्वाती तुमच्या कांय कोट्टा जाल्यार तिमी घालची आनी देवाची काकुतीची जोर आमचेर व्हांवता तो बेळसांवां आशिर्वाद घेवंक आमी तयार जावया.